लास्ट टायम एक सायक्लोन आयिल्लो तेन्ना लोकांची घरां मोडली, कोणाचें कितें धुवन गेले, हे भाशेन लोकांक त्रास जाल्ले. तेन्ना आमी लोकांक सांगिल्लें, चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड आमी तुमकां कितें तरी मदत दितले म्हणून. आनी तेन्ना खूब जाणां आमी दिल्ले. म्हाका आतां एग्जॅक्ट नंबर खबर ना. खूब जाणांक दिला आसतना सुमार एक 27 जाण सुमार उरलेले आसले आनी ते हांव मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन मागत आसलो. वयर तेणें म्हाका सांगलें, सगळे चॅक व्हर म्हण ते, कित्याक हे लोकांक रिलीफ मेळपा जाय म्हण. ते लोक तेन्नासून रावताले आनी आतां आज आमी ते डिस्ट्रिब्यूट केले. आमी एकूच सांगपाक सोदता, स्किम्यो ज्यो सरकाराच्यो आसा, लोकांची कामां जी जावपाची आसा, डेवलपमेंटल वर्क्स आसा, आमचे डबोलीम कॉन्स्टिट्युन्सीन ही कामां जायत आसा, म्हणून ह्यो चॅकूय आमकां वांटपाक मेळटा आनी गरीब लोकांक हांव समजता तो खूब रिलीफ आसता. So how many people are benefited under this scheme? All 26 people got today. Each and everyone got a check, each one of 15,000 each.